स्तोत्र. सातवें स्तोत्र. धुमाळो सोंसतल्याचें मागणें. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांव तुका शरण आयतां. म्हजे पाटीक लागलोल्यांच्या हातांतलो म्हाका वाटाय, म्हाका निवार. नाजाल्यार शिंवा भाशेन कोणूय म्हाका ओडून वतलो आनी म्हजे कुडक्यान कुडके कोत्तलो, तेन्ना कोण म्हाका सोडयतलो? सर्वेस्परा म्हज्या देवा, केन्ना तरी हांवें म्हज्या हातांनी वायट केलां जायत, वो बरें वायटान हांवें फारीक केलां जायत, वो म्हाका जबरदस्ती कोत्तल्याक हांवें सोडून दिला जायत, तो दुस्मान म्हज्या आंगार पडूं आनी म्हाका धरून व्हरूं, म्हजो जीव पांयां तोला माडूं, म्हजें नांवरूप मातयेक लावूं. उठ सर्वेस्परा, तुजो क्रोध दाखय. रागान जळटल्या म्हज्या दुस्मानांक दोमाव दवर. जागो जा देवा म्हज्या, ज्ञानीत केल्ली तुका जाय तर ज्ञानीत कर. सगळीं राष्ट्रां सर्वेस्परा तुजे भोंवती जमा जावं दी, तांचे वयर तुजे उंच सदरेर बस. सर्वेस्पर खरोच राष्ट्रांचो मनसुबीदार. काळजान हांव प्रमाणीक आनी निरपराधी, म्हाका फावो तो निवाडो दी सर्वेस्परा. तूं मनांचो आनी काळजांचो थाव घेताय, तर पातक्यांच्या नश्ट्यापणाचो नाश कर आनी प्रमाणीक मनशाक थीर करून दवर. नितीवंत देवा, देव म्हजो धाल, तूं म्हजी राखण करता. प्रमाणीक काळजाच्यांक तो सांबाळटा. म्हजो देव नितीवंत मनसुबीदार, रोखडोच ताचो राग चडना. पूण दूख धरून आपणाशी परतून येनात तांकां सगल्या वेळार तो भें दाखयता. दुस्मान आपली तरसाद पाजून दवरूं, धनू तान करून तयार रावूं. आपणें तयार केल्ल्या हत्यारांनी आपणाचोच तो जीव काडटलो. ताचे बाण ताकाच जातले उज्याचे भाले. पळय ताका, ताच्या मनान विकोतायेचो गर्भ धरला. कुसडायेन तें वाडलें, घातकेपणाक जल्म दिता. फोंड काडून फांस मांडटा, पूण मांडलेल्या फांसांत आपुणूच पडटलो. ताची विकोताय तोच आपलो गिळटलो, ताची जबरदस्ती ताच्याच माथ्यार पडटली. ताच्या प्रमाणीकपणाक लागून हांव सर्वेस्पराक दिनवासतां. भोवत्या देवाच्या नांवाची हांव स्तुती करतां. देवाचें उतर हें.